सगळ्यांक नमस्कार. 2025चे झेडपी इलेक्शन जालें सगळ्यांनी पळयल्या आनी लाटंबरसे च्या जाग्यार आमी कॉन्टेस्ट केले. हांव पयलें म्हटल्यार जी लाटंबरसेची जनता आसा तेंचे सगळे हांव ऋणी आसा. काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तितल्या मोठ्या संख्येन लोक आमच्या वांगडा रावले. आनी तुम्ही जर पळयले जाल्यार जे कित्येक दीस आमी कॅम्पेनींग चालू आसलें म्हणजे हे लाटंबरसे सगळे लोक जे आहे आमचे लोक जे आपुलकी दाखयली लोकांनी आनी त्या आपुलकीन एक प्रेम दाखयलें. तेच्या बद्दल हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा लाटंबरसेच्या जनतेक. आनी हांव एकूच सांगूं शकता की आयज ज्या तरेन लोक आमच्या फाटल्यान उबे रावले, आयज जशे आमी पयलींच्यान लोकांचे प्रस्न घेत गेले, लोकांच्या फाटल्यान उबे रावले आनी जो अन्याय जातालो त्या अन्याया विरुद्ध हांव कितलींशीं वर्सां झगडटा त्या अन्याया विरुद्ध उबो रावला. आनी एक अस्वस्थ करता लोकांक, लाटंबरसे आनी सगळ्या बिचोलच्या लोकांक. जसो हांव पयलीं आसलो तसोच फुडें आसतलो, कित्याक आयज 5800 लोकांचें जे पाठबळ मेळ्ळां ते कमी न्हू. म्हणजे आनी इतली स्फूर्ती आनी एक जोश येयला हांगान की जे ओपोजिशन पार्टीन तेंची रुलींग पार्टी आसा तेंची सत्ता आसा सगळे म्हणजे एक झेडपी इलेक्शन हांवें पयलीं फावटी पळयलें की सगळ्या गांवांनी सीएमाक भोंवयलो, पार्टी अध्यक्षाक भोंवयलो, व्हडल्या नेत्यांक रस्त्यार हाडले. हेचो अर्थ कितें की ते इतले भियाल्ले म्हणजे लाटंबरसे जनता जी उठलेली पण खंय तरी कोणाक तेंच्यांनी खंय तरी लोकांचे खंय तरी हें आसता, खंय तरी कोणाक जॉबाची आश्वासनां दिलीं आनी कितें जालां, खंय तरी लोकांक मनान कोणाचेर प्रेशर टॅक्टीक केले, पयशांचो वापर जालो. पण हांव सगळ्या जनतेक सांगता लाटंबरसे की तुमी आमकां खबर आहा, तुमी जरी थोडे लोक आमच्या वांगडा नसले पण तुमी सगळे जे जनता आसा ही आमची आसा, आमच्या काळजान आसा. आनी हांव एक तुमकां सांगता, हांव सदैव तुमचे ऋणी आसा की ज्या पद्दतीन दारार तुमी आमकां वेलकम केलें. हांव ऋणी आसा काळजांतल्यान. आनी हांव आनी आमची सगळी टीम प्रत्येक गोश्टीक लाटंबरसे लोकांच्या तशें बिचोलच्या लोकां वांगडा सदैव आसतले, तुमच्या सुखदुख्खाक आसतले. कित्याक आयज तुमी एक आमचो परिवार जाल्लो आसा आनी ह्या परिवार कसो वाडोवपाचो, हे कशें आमचे आज 5800 जे आसा तेचे कशे डबल लोक जातले त्या दृश्टीन आमी काम करतले. आनी प्रत्येकाक जे लाटंबरसे आमी पयलीं सांगले लाटंबरसे आमकां वाचोवपाची गरज आसा तेन्ना सगळ्यांनी सहभाग जावचो. आतां जे जाले ते आमकां एक इतली शक्ती मेळ्ळ्या की इतले लोक आमच्यान फाटीं रावले आनी तांकां सगळ्या लोकांक घेवन आयज आत्मविश्वासान आमी फुडें वयतले. आनी प्रत्येक जे लाटंबरसेचे जे इश्यू आहा, लाटंबरसेचे डेव्हलपमेंट आहा, कोणाचेर अन्याय जाता ताका आमी सदैव फुडें आसतले. आयज कित्येकशे लोक जे लोकांचे ट्रान्सफरी जाता, लोक भियोन आसा, पण हांव तांकां सांगता की तुमी फुडें येयात. आयज जर कोणाची ट्रान्सफर जाली, कितें जाली जाल्यार आमी खंबीरपणे सगळे लोक जे आमी आसा, जे आमी तुमचे हात तुमच्या फाटल्यान आमी उबे आसतले. एक फक्त आमकां आवाज करा. प्रत्येक गोष्टीक ज्या गोष्टीक आमकां दिसता आमची गरज आसा, आमी दीस रात तुमच्या फाटल्यान उबे आसतले. आनी लाटंबरसे आनी बिचोलच्या जनतेक सांगूं शकता आमी सदैव तुमच्या फाटल्यान जशे पयलीं आसले तशे सदैव आसतले. आनी जे जिखून येयल्ले कॅन्डिडेट आसा तेंचे हांव अभिनंदन करता आनी तेणी बरें काम करचें हें तेंच्या कडेन मागता. कित्याक आयज लाटंबरसेन खुबशीं कामां आसा, खुबशे इश्यू आसा आनी तेणी लोकां खातीर वावरचें हे तेजे कडेन एक मागणी मागता की तूं लोकां खातीर वावर, कोणाचे प्रेशरार वावर. कित्याक आयज तुका जनतेन फुडें केला तेन्ना तुवें लोकां खातीर वावरपाक जाय. लोकांचे जे इश्यू आहा, लोकांचे आमचे लाटंबरसे कशे फुडें व्हरतले हेचेर तुवें स्वता विचार करपाक जाय. ही ताका हांव एक विनंती करता हांव. आनी एक बरें आमी सदांच एक बरें काम करपाक आमी कोणाक वायट म्हणून बरें जे कोण करता तेज्या सदैव आमी फाटीशी आसा. आनी परत एकदां लाटंबरसे जनतेक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव परत एकदां जसो पयलीं आसतलो तेच्याहून
आणि जो तुम्ही फोर्स आणि शक्ती दिल्या त्या शक्तीन आणि बरे आम्ही विषय आणि बऱ्या बऱ्या कार्याक फुडें आसतलो हें तुमकां सदैव सांगता. देव बरें करूं.